सावंत सरकाराचे बजेट 26,855 कोटींचे। टुरिझम, IT infra, नोकरेचे निर्मितीचेर फोकस। शिक्षण स्किल डेव्हलपमेंटाक 3,243 कोटी, वीज खात्याक 3,000 कोटी। गरीब, महिला, युवा आनी शेतकारां खातीर बजेट, बीजेपीचो येवकार। काँग्रेस म्हणटा घोशणा मोट्यो, लागू शून्य। आप, गोवा फॉरवर्ड म्हणटा आदलेच बजेट, आता फक्त घोशणाबाजी। 2023-24 बजेटांतली 99.49% गजाली चालीक। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान विधानसभेन मांडलो एक्शन टेकन रिपोर्ट। 390 348 काम, 2 कामां होल्डार। म्हादयचे इशूचेर आनी डॉक्युमेंट दिवपाक सुप्रीम कोर्टाचो गोंय, कर्नाटक, महाराष्ट्राक 8 सप्तकांचो प्राज। सुनावणी 6 म्हयन्या उपरांत। ट्रायब्युनलांत आनी डॉक्युमेंट दिवपाक गोंयाक परमिशन। गोंयचे जीएसडीपी 12,860 कोटीन वाडलो, 1,06,532 कोटी। सरकारान मांडलो राज्याचो इकॉनॉमिक सर्वे। राज्यावेले रीण 2,031 कोटीन वाडले, 24,000 कोटींक तेकले। कला संस्कृती खात्याचे फंडाचे इशूचेर विजयाचो परत नेट। मुख्यमंत्री म्हणटा इशू काल सोंपलो। गोविंद म्हणटा राजकारण। उटाचो म्हणटा सभापतीचे शिक्षणीक संस्थांक दिल्ले फंडाची चौकशी करात।